म्हज्या मोगाल भावा भयणांदो, माय लविंग ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. सकाळची पळयता पळय तांकां देव बरी सांज दिवं, कोण सांजची पळयता पळय तांकां आनी देव बरी रात दिवं, कोणाची पळयता पळय तांकां. आयज सकाळीं हांवें मागण्यांत सारलें, सायबिणी बरी आहलें बसून, सायबिणी बरी रावलें पळय, बसून रावलें आनी आख्खो दीस मागण्यांत सारलो हांवें. आनी खूब हें केलें, सायबिणी कडेन मागलें, ओके, की आख्खो दीस मागण्यान सारलो, रडोन सारलो म्हाका दीस. आनी हेजी खबर तुमी जाणाय, ऑलतेर शेमायचे ऑलतेर आं, शेमायचे हे ऑलतेराचेर बसलें आं. आनी सायबिणीचे ऑपोजिटी बसलें पळय. आनी सायबिणी कडेन मागोंक कांय जायना, उलोवंक कांय जायना, मागणें करूंक जायना. हालीं सायबिणीक पळोवन पळोवन रडलें, खूब रडलें सायबिणीक पळोवन पळोवन हांव. आनी सायबिणीक इतलेंच सांगलें, तूं जाणा सायबीण, म्हाजें सगळें जाणा म्हाजें विल्माबाईचें, तूं सगळें एक आनी एक गोश्ट जाणा विल्माबाईन कितें कितें केलां तें, ओके. आनी जेजू आमचो आहा पळय, एक एक गोश्ट जाणा तूं. हें घर म्हाजें घोवान कोश्टांनी बांदलोलें, आपणें लुगार घेवन घर बांदलोलें ताणें भाड्यान घाल. आनी ते घराचेर तुमकां हांवें हेल्प केलें. आसूं हांव आयज वयर काडना कोणाचें कांय, पूण तुमचे कोशियेंसान तुमी हात घालाय आनी तुमी चिंताय. दोगां बायल्यो म्हाज्या हे घरांत येयल्यो आयज. एकल्यान कितें म्हणलें तूं, तेणें मागणें कोत्ताना रोजार कोत्ता तेच करूया, मागीर तेच करुया म्हणलें, बसया म्हणलें. ते बायलेन तेच केलो आनी तेणें तेच बाजा तो गोस तेणें म्हाजेर मागणें केलें. कितें म्हणलें तूं, मागणें केलें, आपण मागणें कोत्ता कर म्हणलें, मागणें कोत्ता कर म्हणलें. मागणें कोत्ता तेणें कितें सांगलें तूं, म्हाजे घोवाचे माय पाय मेल्या तेजे पासत मागलें, म्हाजी मामी माय पाय मेल्या तेंचे पासत मागलें, आनी म्हाजे चेडवाची फॅमिलीन कोण मरोन गेलें, चेडूं काजो जाला न्हू, तेंचे पासत मागलें. आनी म्हाजे आनी आमकां भलायकी दी म्हणलें, म्हाज्या घोवाक म्हाज्या भुरग्यांक कितें तेमी ती जायती हेल्प कोत्ता म्हाज्या मायक म्हूण. एक कोश्टांतल्यान एक दुकानांतल्यान फुडें सरोंक हांव दूख भोगता, हे 50 लाख भोगता हे घराचेर म्हाज्या हे घराचेर दाखयता मातशें राव. आतां सायबीणचो वचपाचो वेट जालो, आतां 6 जालीं पळय, 6 जालीं राव रे खंय पळय 6 जालीं पळय, ओके. आतां सायबीण वयतली. सोवांक कित्याक काल सायबीण सोवांक काडली, कित्याक रोसाक लागून. एक्चुली सायबीण 7 वयता येता, पूण एक वर सायबीण बेगीन आमगेर येयल्ली, ओके. आतां आमी कातार म्हणटाय आं, तूं मुडा म्हजे बरें, ओके. माये मोगारी तुवें आमकां दिल्याय देवान, आमगेर तूं आयल्या गे. चोड आस्तेपान आयल्या त्या दिसात भोंवताय तुज्या सांगातान, रावताय तुज्या भावार्थान, येतोल म्हूण वर्सान आयल्या त्या दिसात भोंवताय तुज्या सांगातान, रावताय तुज्या भावार्थान, येतोल म्हूण वर्सान. सायबीण माय हांवें वाती बी पेटयलाय, जेजूक पेटयलाय, फुरसाकूय पेटयलाय आनी सायबीण मायकूय पेटयलाय, ओके. आनी न्हू हांव भावार्थान मागलाय म्हाजे जेजूक, हें म्हाजें जेवण देवाचें म्हाज्या घोवान कोश्टान काडलें घर, हें कोश्टान काडलें घर म्हाज्या. आनी म्हाका राव रे बाबा नाका राव, मातशें राव, हांव लायव येयलां राव, मातशें राव, लायव येयलां विसाक मागीर येता, मागीर राव, येता मातशें सांगता विसाक येता राव. हांव म्हाज्या घोवान एक कोश्टांनी घर काडलें, म्हाज्या भुरग्यांनी तें अरेंज करून सोडलें. म्हाका कांय ना, हांव रोडटां, दुकान रोडटां, पूण म्हाजें दुकान सगळीं पुसून गेलें. पूण ह्या ऑल्तराचेर बसोन सामकी सायबिणी मुखार हांवें आयज दिसूय बोर मागलां, दिसूय बोर मागोंक म्हणल्यार सायबिणीक पयलें हांवें, सायबिणीक सांगलें तुका कितें गरज तें म्हाका दी म्हूण, तुका कितें गरज तें म्हाका दी म्हूण सायबिणी कडेन सांगलें. तुका कितें गरज तें तूं जाणा, तुका कितें गरज तें तूं जाणा, म्हाका कितें गरज तें म्हाका फावो कर मागलें. हें म्हाजें घोवाचें गोश्टाचें घर, ओके. म्हाजो घोव हांवें बसून म्हाज्या मुखार, हें घोवान म्हाज्या गोश्टांनी काडलां घर सगलें. आनी भुरग्यांनी न्हिटयलां, म्हाज्या भुरग्यांनी काजराक न्हिटयल्लें पळय, ओके. बरें करून केलां तेमी तें भुरग्यांनी म्हाज्या
हें बाय सगलें घातलें टायल्स बाय हिंगा देरान ते फुडल्यान हें पळय आं हें पळय आमचे नेबर आहा ते सुडो फुरिसो हो फुरिस आमचो हेजो आं हें दुपेल गाय आहा हिंगा गाय दवरल्याची ओके फुरिस हें दवरलां उदका बाटली हें उदक आनी बशी दवरल्या आमच्या शेजारांगे सुणो आहा आमगे सुणो ना आमच्या नेबरांगे सुणो आहा हे पळय नाल्ल पाडलेले हांवें थिंगा उडयले सायडीक उडयले कुशीक उडयले मारले नाल्ल पाडले आनी हें म्हाजें घर ओके हें पळय हें माड पाडले पयर हांवें नाल्ल म्हाजें घर कुश्टांचें आनी तुमी म्हाजे पासत म्हूण हें पळय हें कपेल आमचें थिंगा मुखार कपलेल थिंगा मुखार गेल्यार आं रीच मोटो जाल्यार पळयता पळय हें पळय हायवे हो ही थिंगा आमचें कपेल हें पळय दिश्टी पडटा पळय हें पळय थिंगा ओके हिंगा रस्त्यार आहा मेन रोड आमचें घर म्हणटच हांव न्हू कित्याक तुका सांगूं सोदता एक खबर सायबीणचें तुका बरें तुमकां सांगता तुमकां खबर हें म्हाजें गोवाचें कोश्टांचें घर हांवें म्हाज्या घराचेर पेपरान दिली उदार मनां दिली घर चल तूं लोन काड आमच्या घराचें सोड म्हूण म्हाज्या घोवान पळय म्हाजो घोव दाखयन ताका पळय म्हाज्या घोवान उदार म्हणून ती सायन मारून तुका दिली ओके आनी खबर कितें सांगता जाणा तो हांवें एकले बायलेक हेल्प केल्लें हांवें एकले बायलेक केन्ना कितें वर्सां जालीं तूं 8 वर्सां जातली त्या चेड्याक भायर वचूंक जाय आसलें मागीर थोडी तिकेटी पयशे उणे येता म्हणलें चल बरें दिता म्हणलें हांव तूं सांगली ती खबर पळय म्हाजी ही 3 जाण मनशां हांवें ट्रायंगल आनी प्लस हे हालीं 5 जाण म्हाका पयशे दिवपाक 5 जाण पयशे दिवपाक हांवें सांगलें पळय हांवें 5 न्हू एकल्यान म्हाजे पयशे हाडून दिले हिंगा 3 तारखेर न्यू इयर आसा ना मागीर म्हाजो चेडो न्हू म्हाका बोब माता मामा तूं कित्याक लायव येता हे नाका मामा सोड ते पयशे देवाक सोड आनी देवाक सांगून दिले रे बाबा देवाक त्या सोड हांव चेडो म्हणजे तुज्या चेड्याक लायक जायना म्हाज्या भुरग्यांक लायक जायना म्हाज्या कोण लायतले न्हू मामा अशें करता म्हणून हांवें सांगलें मागीर बाबा म्हणलें पळय म्हणलें तूं हे गामीचे पयशे कोश्टांचे पयशे न्हू मरे बाबा कोणाक वचपाक नाय म्हणलें ते मिनोतीचे पयशे कळ्ळें न्हू म्हाजे बाबा भुरग्याक सांगलें हांवें बाबा पळय म्हणलें तूं ती बायल हांवें काय मागोंक ना तिका ती मेवली म्हाका पयर 30 येतार मेवली ती म्हाका बारक्या हांवें काय म्हणून तिका बरें आहा कितें आहा चेडो कसो बरें आहा सेकेंड थर्डार कितें तें आमचे बोलकांनी थिंगा येयली ती थिंगा बोलकांनी थिंगा आनी म्हाजे तेणें 20,000 दिले कितले वर्सांनी 8 वर्सांनी ओके म्हूण हांव देवाक कोटकोटी तारखां दिता बाबाक सांगलें आनी पयल्या मरे बाबा इले कांय जावंक ना म्हूण कोश्टां पयशे मरे बाबा खंय वचनाय म्हूण ते केन्ना जाल्यार केन्ना मेवतलेच म्हूण ते कळ्ळें न्हू कोणाचे कोण ना कोश्टांचे आनी दुसरी बायल ते सांगलें म्हाका इल्मा बाय सगलें बंद कर पळय म्हूण तूं इतलें देवान तुका दिलां पळय देण्यान बोल्लां म्हूण म्हाजें घर आख्खें म्हाजे गोवाचे कोश्टांचे 1996 बांदलेलें घर हें ते इतलें ओल्ड घर हें पळोवपाक न्यू दिसता हूंय हांवें म्हणलें बाय तें सगलें धटी आहलें सगलें म्हाजे भुरग्यांनी म्हणलें लोन घालून सोडलां पयशे दिवन 50 लाख दिल्या म्हणलें भुरग्यांनी म्हाज्या फॅमिलीन बा आतां तेणें हालीं कितें केलें तें सोडून घर सोडून म्हणलें सायबीणी मुखार हांव सारकें सांगता तुमकां हांव हें पळय घर सोडून म्हणलें म्हाजें घर भुरग्यांनी नेटवयलां म्हणलें सगलें म्हाजें घर नेटवयलां भुरग्यांनी हें पळय म्हूण सांगलें ओके हें पळय म्हूण तुमकां सांगता हांव कितें म्हणून कोणाक पयशे वचपाक नाय हें म्हाजें गोवाचें कोश्टांचें घर आमी भुरग्यांनी सोडलें आनी नेटवयलें आनी आतां आमी हाय सगलीं बरे भशेन आनी जायते खबर सांगपाची हाय आनी सगलें सांगतलें आतां सायबीणचो टायम जालो वचपाचो सायबीणीक सांगलें हांवें तूं जाणा सायबीण मागीर सगळें तूं जाणा आनी म्हाका तूं म्हाजें कोश्टाचें म्हाका फावो कर म्हाजें कोश्टाचें पळय तेंच आं लोकांचें म्हाका नाका चार आणे म्हाजें कितें आहा न्हू म्हाजें हांवें कोणाक कितें उदार म्हणून हेल्प केलें न्हू तें म्हाका दी हांवें हेल्प केलें तुमकां उदार म्हणून तें म्हाका दी म्हाजें भांगर म्हाजें म्हाजें भांगर कोश्टाचें हांवें म्हाजो जोक तुमकां हांवें सांगता हांव कोण येयला गे तो आनी सांग बोल तुमचो आवाज तें सांग मातशें आवाज करनाका म्हणून बरें आसूं दी थोडा बरें म्हाजें गोवाच म्हाजो माय बायचो जोग म्हाजे कोश्टांचो 2 वर्सां कितें लायला म्हणजे गोड्याक हांवें म्हाजे 2 वर्सां कितें लायला गोड्याक म्हाजो रेस्पेराचो जोग म्हाका घालून दी मुगो बाय म्हाका तुका उदार म्हणून तुका हेल्प केल्लें मुगो हांवें दी न्हू म्हाजो जोग म्हाका म्हाजे बायचो कोश्टान जोग मुगो तो म्हाजे मायपान भायर वचून म्हाका दिवंक नाहलो म्हाजे मायपान हिंगा काम करून म्हाका दिल्लो
दी न्हू म्हाजो म्हाका घालून दी न्हू आनी घालून म्हाका भोंवोन दी मोरोन दी न्हू म्हाका मुतुको दितले हांव घालूंक म्हाका म्हाज्या फोंडाचेर दवरपाकू आं कांकणां आहाय म्हाजी कितली सोडा कितें कांकणां सोडा कितें कांकणां आहाय म्हाजी तुका बँकान दवरलें तें लोन काडलें जाय तें आं दी न्हू म्हाजे कश्टां म्हाका घालून दी बरें शो मारून दी म्हाका तुमचें हांव मागता बरें हांवें सायबिणी मुखार तुमकां सांगता आयज हांव विलमा तुमकां 4 आनी रीण आहा ना फोट मारल्या न्हू हांव फूंय सतत येता तो चल गोंया हांव तुका फूंय सांगता तिका येता हांव आतां म्हाका आपोय तुमी फूंय येता तिका चल तुमी म्हणटाय जाल्यार आं ती पयशे म्हाजे पयशे दिले म्हूण देव सांगता देव दिताक हांव तुका सांगता न्हू म्हाका पयशे दिल्या म्हणून हांव तुका सांगता तिका येता चल आयज सायबीण मुखार तुका सांगता हांव आं थंय कोण नाका तुजे गोंयच्या टायमार तुका तुका हेल्प केल्लें हांवें पण तुमकां ना पिड्यार केलें जाल्यार पयशे भोगसले बाय आं तें सांगता आनी व्हडली हिरोईन आहा ती ऑर्डरी घेता पळय ते सगळें भांगार घेवन आहा ते म्हाजे मायचे तुका ऑर्डरी बाबा कोणें दिल्ल्यो गो तूं कोण वगतालो लोक सगळे म्हाज्या फ्रेंडांनी तुका ऑर्डरी म्हणलें काजरांक बिजरांक सायबिणी मुखार सांगता म्हाजी तोंड जेजू सायबिणी कोटली म्हाजी आं भिना बाय मरपाक हांव मोतलें एक दीस मोतलें भुरग्यांक सांगलें हांव तर मेल्यार न्हू तुमकां देव घोट करतलो सायबिणी मागीर घोट करतली म्हूण सांगलें आं बाबा ना हांव गेला म्हण येयला लायक त्या भुरग्यांक लायक जायना म्हाज्या कितें करुया म्हाका कोणें जायना म्हाका सांगताय भुरगीं म्हाजे लोक सांगता न्ही बरा सोड गो बाय सगळें येतलें म्हूण पूण हांव तुमी म्हणटली कोण म्हणटा ह्या दिसांनी दोळे दुखता सायबा रडोन ते म्हाजे रडता हांव चिंता हांव आं कितें जालें काय जिविता म्हाज्या सगळ्यांक हेल्प करून गेली हांव क्रिस्तांव मनशां आमी कोत्ताय हिंदू कोन्नाय क्रिस्तांव मनशां कोत्ताय हिंदू एकामेका हेल्प कोत्ताय पूण क्रिस्तांव आमी एकामेका नागोयताय आमी उदार म्हणून तुमकां दिताय तुमकां चल हेल्प करया चल हें सांबाळया म्हूण तुमी बेश्ट करून केलें म्हाका घात केलो म्हाका आं आसूं सायबीण मायचो टायम जालो वचपाचो आनी सायबीण माय कोणें दिमी घालून मागले पळय सायबीण माय हां मुखार सारकी म्हाजे मुखार हांव रडटा तेन्ना सायबीण मायक सांगलां हांवें रडोन सायबीण माय पळोवन सांगलां सायबीण दोनी हात म्हाजे उक्ती केले पळय आपणाचे बेसावानी बोल्ला खंय म्हाका सायबीण माय बेसावान बोल्ला म्हाका आनी बोतोली म्हाका सायबीण माय हांव जाणा ओके म्हाका केन्ना नेगार हेंक फोटो दिवपाक ना म्हूण ती कित्याक म्हाजें सोत वाट आनी जिवीत जेजू आयकलो जेजू आनी म्हाका काल कांतारां सांग बरीं येयल्यां तिनूय हांवें काय कोणाक सांगोंक ना हांव खोश कोत्ता विनोद कोत्ता कोणाचे 4 आनी वयले म्हाका सांगा बिलमा बाय आपण 4 म्हणल्यार हांव दिता हारी कोत्ता पूण हांव कोणाक फोटोवंक ना नागोंक ना कोणाक घात करूंक ना आयज फातकी जायत हांव फातकी जायत पूण कोणाक घात करूंक ना म्हाजे मायपाचें भांगर म्हाज्या हातीन दियाय तुमकां सांगोंक ना आदोगाद काड म्हूण आनी तुज्या आदोगादाक पयशे हारी करपाक म्हाका पयशे ना हांव 1 पावंड 1 रुपया शिमत पासून मोडपाक भिता रडटा हांव ते म्हाका हारी करूंक जाय बँकान म्हूण 50 लाखांचे आनी म्हाजे पयसा तुमी बरीं जेयताय म्हाजे भशेंतले काडून तुमच्या भुरग्यांचे भशेन घालताय नातरांचे भशेन घालताय म्हाका जेवण दी मगो बरें और रात भोंवोन दी मगो म्हाजे हें कांकणां म्हाजी मामीची हें म्हाका सासूमान घातलें सेकंड डॅक तें तें घालना कोणाक नागोंक ना फोटोवंक ना पूण कोणाक केन्नाच चल या मरे चल तूं नॅक्स्ट डे चल सायबीण येयना ओके चल मागीर तूं नांव आं चल 15 जालीं वयता हां ही पळय 15 जालीं आनी आतां मागीर हांव तुमचे पासून सगळे पासून म्हाजे मागता म्हाजे मोगाळ भाव भयणा पासून हांव सगळे पासून मागता थंय म्हाजे पासून मागाय म्हाजें काम जाल्यार पुरो आनी हांव तर चुकलां वायट दिसता तुमकां रॉंग दिसता न्हू जाल्यार हांव नको कितें करपाचें तें ओके तुमकां दिसता जाल्यार तुमी सांग जेजू कडेन मागाय म्हाजे पासत की म्हाजे सगळें म्हाजे कडेन करूया म्हण जेजू कडेन मागताय तुमचे पासून हांवूय मागतलें ओके सगळे म्हाजे मोगाळ भाव भयणां विलमा बायचो मोग आसूं आनी आय लव यू आनी जायते 2-3 आनीक घडणूक घडल्या म्हाज्या जिवितांत ही सारकी मिलाक तितली व्हडली मिलाक जाली म्हाजी 8 वर्सांनी म्हाजे 20 पयशे मेवले म्हाजे ते जाल्यार म्हाज्या चेडवाक सांगन बाय दी गो तेका आसूं दितलो म्हूण 8 वर्सांनी भुरगींची उतरां हांव घेतालें मागीर भुरग्यां मागीर हांव तापयतालें कळ्ळें न्हू आसता न्हू तें कितें करुया आं पूण सगळ्यांक तुमकां विलमा बायचो मोग आसूं आनी आय लव यू ऑल आनी तुमी म्हाजे पासून मागत रावाय तुमचे पासून हांव मागत रावतलें ओके आय लव यू ऑल म्हाजी मोगाळ भाव भयण आहा तेंकां